मोर्जी तेमवाडा समुद्रकिनारी भागात 1997 सालापासून सागरी कासव संवर्धन मोहीम सातत्याने राबवली जात आहे। यंदाच्या हंगामातील पहिल्या सागरी कासवानं डिसेंबर महिन्याच्या शेवटच्या आठवड्यात अंडी घातली होती। त्या अंड्यांमधून उबलेल्या 93 पिलांना 19 तारखेला रात्री वन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी यशस्वीपणे समुद्रात सोडले। या हंगामात आतापर्यंत एकूण 36 सागरी कासवांनी 4260 पेक्षा जास्त अंडी घातल्याची माहिती वन विभागाने दिली असून कासव संवर्धनाच्या दृष्टीने हा हंगाम समाधानकारक मानला जातोय। मनोहर पर्रीकर हांणी कासव संवर्धन मोहिमे खातीर वट्ट 500 चौरस मीटर जमीन ही आरक्षित केली आणि त्या जागेन जी सागरी कासव येताले ती तांतयां घालताली। मागीर मोर्जे वाठारान आसूं आशवे आसूं हरमल मांद्र्या हांगर जी कासय तांतयां घालीत ती तांतयां हांगासर हाडून ती सुरक्षीत दवरपाचें काम करताले। पूण आयज जर आमी पळयले जाल्यार दर्याचें उदक कशा तरेन वाडटात आनी ताचो परिणाम जी अंडी पयलीं सुरक्षीत दवरपाची जागा आशिल्ली ती जागाय आतां पाण्या खाली वचपाचो प्रसंग इल्लो आसा। ताचें मुखेल कारण जावं येता शापोरा न्हंयन व्हडा प्रमाणान ड्रेजिंग सुरू आसा, तांचे लॉची येवपा वचपाक तांकां अडथळे येता आनी सरकारान थंयसर मान्यता दिल्ली आसा। पूण ताचो परिणाम ज्या वाठारांनी सागरी कासव संवर्धन मोहीम राबयली वयता थंयचे ती रेंव आशिल्ली मोव रेंव मातीच गायब जाल्ली आसा आनी उदक त्या जागे पर्यंत पावल्लें आसा। सरकारान आनी वन खात्याच्या मंत्र्यान हांगासर एकदां भेट दिवपाची गरज आसा। जर भविष्यान हे अशेंच रावले जाल्यार सागरी कासवांक जी अंडी तांतयां आसता ती सुरक्षीत दवरपाक जागाच उपलब्ध जावची ना। वन खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी आमी पळयता हांगासर जे वयर तेम आशिल्ले वाळूचे तेम थंय सपाट करून तांच्यांनी ही तांतयां आतां सुरक्षीत दवरलेली आसा। पयलीं ती सकयल दवरपाचे किनाऱ्याचेर ती जागाच थंयसर शिल्लक ना। आतां आमी पळयता हांगासर सॅक आहात त्या सॅका पर्यंत कशा पद्दतीचे उदक पावल्ले आसा। दर्याचे उदक कोण रोखूंक शकना, पूण जे काही नियम आसता ते नियम आमी पाळिनात ताचो परिणाम मागीर सगळ्यांक भोगचो पडटा। ज्या पद्दतीने कासव संवर्धन मोहीम राबयली वयता हांगासर फाटल्या 2 वर्सां पयलीं राना खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे आयिल्ले आनी तांणी ही सगळ्या वाठाराची पळोवणी केल्ली आनी हांगासर बऱ्या तरेचे अभ्यास केंद्र उबारतलो आनी सगळ्या सोयी सुविधा उपलब्ध करतलो अशें तांणी आश्वासन दिल्लें। पूण ताचो कित्याक दुर्लक्ष जाला हो एक संशोधनाचो विशय जावन आसा। हांगासर 24 वरां जे वन खात्याचे कर्मचारी काम करतात ड्युटी करतात तांकां कसल्याच प्रकारचे सोयी सुविधा ना, लायट नासता, फॅनाची तर सोयीच जायना आनी एखाद्या वेळार जर चेंजिंग रूम ना, शौचालय ना, टॉयलेट ना, ह्या परिस्थितीन हे कर्मचारी काम करतात। 24 वरां काम करून जी खंयच्या वाठारान समज हरमला कासयन तांतयां घातली मांद्र्या घातली जाल्यार थंयच्यान वचून हे कर्मचारी हाडटात आनी सुरक्षीत हांगासर तांतयां दवरतात। वागाथोर वाठारानूय कासय येतात थंयली तांतयां हाडून हांगासर सुरक्षीत दवरपाचें काम सध्या वन खात्याचे कर्मचारी करीत आसात। सरकारा कडेन आमी ह्या माध्यमांतल्यान अशी मागणी करता की पयलीं जी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी 500 मीटर चौरस मीटर जागा जी तांतयां सुरक्षीत दवरपा खातीर जागा निवडलेली त्या जागेची पळोवणी करची। थंयसर आतां मोव रेंवूच उपलब्ध जायना, सगळें उदक पावल्लें आसा आनी भविष्यान जर अशेंच घडलें जाल्यार ही कासव टर्टल मोहीम आसा ती धोक्यान येवपाची शक्यताय आसा। तेचे खातीर सरकारान बेगोबेग हाचेर लक्ष दिवचो आनी ही कासव टर्टल मोहीम व्यवस्थीत सुरळीत करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर।